नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जम्मू काश्मीरांतल्या श्रीनगरांत बक्षी स्टेडियमांत 6,400 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें अनावरण केलें. काश्मीर देगणाच्या तांच्या दिसभराच्या दौऱ्यांत प्रधानमंत्र्यांनी विकसीत भारत विकसीत जम्मू काश्मीर कार्यावळींत वांटो घेतलो. ऑगस्ट 2019 वर्सा कलम 370 रद्द जाले उपरांत मोदी हांची ही पयली काश्मीर भेट. जम्मू काश्मीराची उदरगत हे आपल्या सरकाराचे सर्वोच्च प्राधान्य आसा अशें केंद्रशासीत प्रदेशाच्या भेटी बद्दल आनंद व्यक्त करतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें आनी धर्तरेचे स्वर्गांत आशिल्ल्याची भावना शब्दा पलतडी आसा अशें सांगलें. जम्मू काश्मीरांतल्या लोकांची काळजां जिखपा खातीर आपूण खूब वावुरता आनी ती आनीक जिखपाचो यत्न करतलो अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. नव्या जम्मू काश्मीरा कडेन खंयचेय आव्हानार मात करपाची हिंमत आसा आनी ताचीच खूब प्रतीक्षा आशिल्ली अशें मोदी हांणी म्हणलें. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांच्या लावार्थ्यां कडेन संवाद साधलो. तातूंत बायलो, लखपती दिदी, शेतकरी, उद्योजक आदी आस्पावीत आशिल्ले. प्रधानमंत्र्यांनी लावार्थ्यांच्या यत्नांची तोखणाय करून देशांतल्या तरणाट्यांच्या कल्पनाक आदार दिवपाक आनी स्टार्टअपांक चालना दिवपाक आपलें सरकार सदांच तयार आसा अशें सांगलें. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी जम्मू काश्मीरांतल्यान सुमार 1,000 नव्या सरकारी भरती जाल्ल्यांक नेमणुकेचे आदेश वितरीत केले. हाचे आदीं प्रधानमंत्र्यांनी जम्मू काश्मीरांतल्या शेतकी अर्थवेवस्थेक चालना दिवपा खातीर 5,000 कोटी रुपयांची कार्यावळ संपूर्ण कृशी विकास कार्यावळ सुरू केली. स्वदेश दर्शन आनी प्रसाद, तीर्थक्षेत्र पुनरुज्जीवन आनी आध्यात्मीक दायज संवर्धन ड्रायव्ह येवजणे खाला पर्यटन क्षेत्रा संबंदीत जायते प्रकल्प तांणी सुरू केले. तातूंत श्रीनगरांतल्या हजरतबाल तीर्थाचो एकात्मीक विकास ह्या प्रकल्पाचो आस्पाव आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी संस्कृत भाशेचें वर्णन राष्ट्राची भास देशवाणी अशें केलां. आयज नवी दिल्लीत केंद्रीय संस्कृत विद्यापीठाच्या पयल्या दिक्षांत समारंभाक संबोधीत करतना तांणी सांगलें की भारतीय संस्कृतीक दायज संस्कृत भाशेन सांबाळून दवरलां. जायत्यो भारतीय भासो संस्कृत शब्दांनी समृद्ध आसात आनी देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी त्यो फुलत आसात. संस्कृत भाशेंत बरयल्ली रामकथा ही भारतीय संस्कृतायेचो आधारस्तंभ अशें राष्ट्रपतींनी म्हणलें. संस्कृतांतूच भारतीय संस्कृतीचें सार आसा. सरकार संस्कृत भाशेचे संवर्धना खातीर जायतीं म्हत्वाचीं पावलां उबारता अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी आपल्या उलोवपांत म्हणलें. आकाशवाणीचो खबरां सेवा विभाग देशभरांतल्या आपल्या वेगवेगळ्या प्रादेशीक खबरां विभागांनी पुराय वेळ कंत्राटाचेर संपादकीय कार्यकारी आनी खबरां वाचक आनी अणकार करपी ह्या पदांचेर काम करपाक अणभव आशिल्ल्या उमेदवारांचे अर्ज मागयता. अदीक म्हायती newsonair.gov.in/vacancies ह्या संकेतथळार उपलब्ध आसा. अर्ज भरपाची निमाणी तारीख 19 मार्च 2024 आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 2 दिसांच्या आसाम भेटेर आसतले. ते शेनवारा 18,000 कोटी रुपयांच्या उदरगतीच्या प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर घालतले आनी उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री फाल्यां दनपारां 4 वरांचेर सोनीतपूर जिल्ल्यांतल्या तेजपूर विमानतळार पावतले. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आज भारत आनी जपाना मदल्या संबंदांची तोखणाय केली. टोकियो जपान हांगा ऑब्झर्वर रिसर्च फावंडेशन ORFA वतीन आयोजीत रायसिना गोलमेज परिशदेंत उलयतना डॉ. जयशंकर हांणी म्हणलें की जागतीक दक्षिणेचो आवाज म्हूण भारताक आपल्या जबाबदारीची जाणीव आसा. आयज भारताचे उदरगतीचे यत्न वेगवेगळ्या खंडांतल्या 78 राष्ट्रांत पातळ्ळ्यात अशें तांणी म्हणलें. रेड सी वरवीं जावपी मालवाहतूक जहाजांचेर येमेनाच्या हुती संघटनेन हालींच केल्ल्या हल्ल्याचो उल्लेख करून दर्यावेल्या सुरक्षे बद्दल तांणी हुस्को उक्तायलो. दोनूय देशांची संरक्षण क्षमता घटमूट करपाचो उलो तांणी हे वेळार मारलो. भारत आज आपल्या उदेंत आनी अस्तंत दोनूय मुखेल भागांनी काम करता. पारदर्शक आनी सहयोगी कनेक्टिव्हिटीच्या गरजेर भारत आनी जपाना मदीं एकमत आसा अशें मंत्री जयशंकर हांणी म्हणलें. डॉ. जयशंकर आपले समकक्ष योको कामिकावा हांचे वांगडा भारत आनी जपाना मदल्या परराष्ट्र मंत्र्यांच्या रणनिती संवादात वांटो घेवपा खातीर 2 दिसांच्या टोकियो दौऱ्यार आसात. दक्षिण कोरियाची भेट सोंपतकच परराष्ट्र मंत्री जपानांत पावले आनी थंय तांणी जायत्या उंचेल्या पावंड्यावेल्या फुडाऱ्यांची भेट घेतली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.